हो व्हिडिओ हांव कोत्तां फकत एक मिनिस्टराचे दोळे उगडपाक. कित्याक तो वायट न्हू मिनिस्टर, हांव ताका वायट म्हणना न्हू म्हणून हांव तेजे रागार न्हू. पूण कितें आहा, एसी रुमान बसोन तीं कामां जायना. आमी तांकां एलेक्ट कोत्ता कित्याक? आमचे सगळे रिप्रेझेंटेटीव आमी एलेक्ट कोत्ता आमचे रिप्रेझेंटेटीव एसेंब्लीन वचोन आमची कामां करपाक. पूण ते थंय पावले म्हणटकीर थिंगा ते सगळे विसरता. कामांय भरपूर आसता रे, पूण कितें आहा, थोडें तरी लक्ष घालूंक जाय न्हू. एसी रुमान बसून जायना तें ऑफिसांनी, पर्सनल येवपाक जाय. गमलें न्ही? हाय हॅलो हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतुश ब्रागांजा. हो व्हिडिओ हांव टुरिझम मिनिस्टराक कोत्ता, बाब रोहन खंवटे. रोहन बाब, आय एम नॉट अगेन्स्ट यू and then I am not angry also on you, but I am just pointing out some points which you must be not aware. अशें जाला कित्याक बिचाचे आमचे सिन्स यू आर ए टुरिझम मिनिस्टर, आमचे बीचीस पळय, हांव जाणा कितें कितें जाता तें कालांगूट, कांदोली, अंजुना, इवन कोलवा. पूण तें हांव सांगना. हांव सांगता फकत म्हाजी तिसवाडी तालुकान आमची मिरामार बीच आहा पळय ती, की ती म्हाका लागता. कित्याक हांव थंयच रावता, म्हाका लागता ती. आनी ती बीच म्हटल्यार दिस आमची मिरामार बीच वर्जिन बीच मरे, आमची वर्ल्ड फेमस बीच मरे. पयलीं एका तेंपा सारकी वर्ल्ड फेमस वर्जिन बीच सारकी. आनी पयलीं कितें आसतालें, हे मायग्रंट बा नासले आनी गोंयकारूच आसताले थिंगा. हे ट्युरिस्टूय तेन्ना येनासले. आतां ते सगळे ट्युरिस्ट येवपाक लागले आनी ते जाल्यार कसले बुरशे ट्युरिस्ट, बरे तरी बुरशे ट्युरिस्ट. दुसरे मायग्रंट येता, बेश्टेच बाटल्यो घेवन भोंवता थिंगा आनी बाटल्यो फोडटा बा बिचांचेर. हें चलना. जालां कितें पळय, हे मायग्रंट पळय येता न्हू, येते 500-600 रुपया 800 रुपयांक पासून ते लेबराचें काम करूंक येता आसतना ते हाली हात घेवन येता हिंगा. मडगांव रेल्वे स्टेशन देंवता सगल्याक वयता, तालिगांव आनी बोरवरी हिंगा थिंगा सगल्याक वयता मागीर शिंपडोन. आनी थिंगासर ते लेबराचें काम करता आनी मागीर काडटा आनी कामां करता सांजची. पयशे जोडूंक जाय न्हू, कितेंय कर, पयशे कर. तेंचें इंटेंशन फकत आहा कितें, कोणाकूय मार, कितेंय कर, पूण पयशे कर. फाटीं एक इन्सिडेंट जाल्लो एक चोरयेचो. आतां गोंयांत चोरयो जाता तुमी जाणा. आनी तो इन्सिडेंट पुलिशेन धरलो ताका. एक मायग्रंटूच खंय तो. तेणें खंय कोणाची बरी आमचे खंय म्हापसा नको, म्हणजे लास्ट विकान कितें ते चोरयो जाल्ले म्हापशेचे नको, ताका धरलो पुलिशेन खंय तरी आवटसायड, म्हणजे आवटसायड गोवा व्हरोन धरलो, वालोर पुलिशेकूय रोखडो धरून दिलो म्हणून. पूण तेणें तेणें कन्फेस केलें आपणाक गाडी घेवपाक जाय आसली म्हणून, कार. आनी ताका मागीर तेणें चोरलें तें सगळें भांगार आनी दुडू चोरलें. पयलीं वचोन गाडी घेतली. तेंचें इंटेंशन तें गोंय आतां हाली हात घेवन आमकां पळयता मरे गोंयकारांकूय, आमी पॉश भोंवता न्हू, न्हेसता, गाडयो भोंवता, तेंकां तें जेलस जाता. आनी तेंचें इंटेंशन आसता कितें, कोणाकूय मार, चितो जाल्यार चितो मार, कितेंय कर, चोर, पूण तेंचें सक्सेस जावपाक जाय. तेणें खंय तें चोरलें. पयलीं वचोन खंय गाडी घेतली आनी उरलेले खंय मागीर सांपडले ते. रिसेंट खबर जालें आमच्या गोंयांत चोरयो जाताले म्हापसा खंय तरी जाले ही खबर. पुलिशेन सगळें सांगलें, ते पयशे घेतले, चोरलो आनी वचून पयली गाडी घेतली म्हणून धरलो ताका. पुलिशेकूय वालोर. दुसरें कितें, हे मायग्रंट कितें करता, हाली हात घेवन येता आनी मागीर तांकां पाकां चडटा. मागीर व्हडलें व्हडलें हें जाता. आतां हांव सांगतालो तें मिरामार बीच आयलें. दीस इज फॉर ए टुरिझम मिनिस्टर. रोहन बाब, तूं एक दीस न्हू येवन पळय थंय. पूण तूं एज ए मिनिस्टर म्हणून येनाका. तूं डिसगायज जावन यो, डिसगायज जावन ट्युरिस्ट कसो यो. कर्नाटकाचो ट्युरिस्ट नाजाल्यार महाराष्ट्रान ट्युरिस्ट तसो यो. आनी कितें कर, गाडी पासून तूं पळय हाडटा न्हू, ती महाराष्ट्रा रजिस्ट्रेशनाची घेवन यो, नाजाल्यार मैसूराची कोणा कडेन रिक्वेस्ट मार. तूं गोंयची गाडी घेवन येयल्यार तुका पळोवंक मेळचें ना. आनी तूं मिनिस्टर म्हणून फर्स्ट घेवन येयल्यार तुका तेंय पळोवपाक मेळचें ना. सो यू डिसगायज युअर सेल्फ एज ए ट्युरिस्ट. कितें कर, बरी ऑकलां बालाय म्हजे भाशेन, आनी बरो हें स्कार्फ घाल आनी बरें टॅक्निकल शर्ट घाल आनी कर्नाटकाची गाडी आनी एक कोणाक फ्रेंड बाग घेवन यो मिरामार बीचार. आनी कितें जाता तें पळय. रोखडेंच तुका तें धांवन येतलें. ते जाल्यार आमचे गोंयकार न्हू. गोंयकार जर भुरगे जाल्यार सोड आहले जॉबाक लागून करता म्हणून. मायग्रंट हे लेबर टायप कम्युनिटी, तेंकां आतां ट्रेंड मेवला सारकें करपाचें. डबल काम दिसाचें लेबराचें, सांजचें जाल्यार 5-5 थोडे फावट दिसभरूय आसता. हें मेवलां तेंकां सारकें. ते तुका पयलें निचारतले. तूं दिसताय सारको ट्युरिस्टूच कहो, हँडसम दिसता तूं,
बरें वकलां घाल आनीक हें कर बरो टेक्निकल कलर शर्ट घाल आनी महाराष्ट्राचे नाल्यार कर्नाटकी गाडी घेवन यो तुका रोकडेच धांवन येतले ते मिरामार बिचार तुका पयलें जातलें साब लडकी मागताय अच्छा लडकी आहे लडकी मागताय हें तुका इंचान नाल्यार पळय आनी दुसरें कितें म्हणटालो मसाज पार्लर अच्छा मसाज दिता साब अच्छा मसाज दिता कुछ साब कुछ जाल्यार हांव तुका सांग वचून लज दिसता हें सांगपाक लज दिसता ते कितें उलयता पळय तें अच्छे मसाज दिता सगळें हें तें सगळें सांगता पळय खूब वायट दिसता आयकूंक म्हाका आयकूंक वायट दिसता सारकें हें तुका सगळें तें सांगतलें पूण तूं कितें कर येवच्या पयलीं तुजो पुलीस फोर्स हाडून पयस दवर म्हणजे एकाच कॉलाक झूप करून येता तशें तूं पयलीं यो थिंगा तुका धांवन येतलें तें आनी पयलीं जातलें लडकी मागताय मागीर मसाज पार्लर आजच्या मसाज पार्लर मागताय मागीर मार तुजी पिल्लूक आनी आ पळय तुजे पुलीस फोर्स आनी एरेस्ट करून व्हर तेंकां सोमतें दीस यू हॅव टू डू तुजे ते ऑफिसान रावलो एसीन रावलो तें जावचें ना आय एम नॉट ब्लेमींग यू नॉर आय एम एगेन्स्ट यू पूण ऑफिसान रावल्यार तें जायना हांव जाणा तुका भरपूर कामां एज ए मिनिस्टर तुजे तकलेर भरपूर कामां आहा पूण हें तुज्या मनशां कडेन जावचें ना बट यू हॅव टू गीव युअर टायम न्हू तुवें टायम काडून येवन हें काम पर्सनली करपाक जाय आतां तुका एक धाकटो इन्सिडेंट सांगता हांव गव्हर्नर आहलो लास्ट आमचो पुर्तुगेज गेला पळय तेन्ना तो गव्हर्नर कितें करतालो अशी गव्हर्नराक सॉलीड सेक्युरिटी बरी AK-47 मतवली कितलेच पुलीस पूण तो कितें करतालो डिसगायज जावन येतालो असल्या मनशांक धरपाक हाफ पॅन्ट घालून येतालो आनी बेश्टें कसलें शर्ट घालून येतालो आनीक कोण वळखना पळय तसो बेश्टी माथ्यांची ती वकलां खंय घालून म्हणजे कोण वळखनाचो डिसगायज जावन येतालो पयलो पोस्टान वयतालो मागीर दुसऱ्या ऑफिसान वयतालो सगळीं ऑफिसां विजीट करूंक कितें तरी निमीत घेवन वयतालो आपणाक कितें जाय लेटर पोस्ट करूंक जाय वो कितें करूंक जाय तसलें निमीत घेवन वयतालो आनी तें ऑब्जर्व करतालो कितें ऑब्जर्व करतालो तें कितें करता पळय तें आनी सगळें ऑब्जर्व करतालो हाफ पॅन्ट घालून वयतालो सारको डिसगायज जावन आनी मागीर ऑफिसान वचोन तेंकां सोमतोच सस्पेन्स रोखडीच सस्पेन्स ऑर्डर तशें तुवें करूंक जाय आनी तुवें अशें करी जाल्यार तुका फरेंच नांव मेळटलें हांव सांगता तुका आय एम जस्ट ओपनिंग युअर आयज AC ऑफिसान रावन तें जायना तूं एक दीस डिसगायज जावन यो आनी पळय तें कितें करता पळय तें मिरामार बिचार दुसऱ्या बिचांचें हांव तुका सांगना पूण म्हाका कित्याक लागता हें हांव डेली ते सायडीन पास जाता आनी म्हाका जायना तें पळोवपाक हें ट्युरिस्ट येयले धांवन येता पळय ते सगळे आनी आमच्या बिचाची घाण जातली मरे कसले ट्युरिस्ट आतां घाण जावचें ना बिचाची अशें तर जालें आमचे गोंयचें नांवूच पिड्यार जातलें आनी ट्युरिस्ट कशे येतले दुसरें पळय हे इंडियन ट्युरिस्ट आमकां जाय कित्याक ते येता फकत हिंगा पिवपाक कित्याक गोवा इज द ओन्ली स्टेट सोरो पिवंक जाता रस्त्यार भोंवन बियरीचे बाटल्यो घेवन भोंवपाक जाता आनी खंयचेच स्टेटीनी तुका अशें ना यू गो टू मेट्रो सिटी दिल्ली बॉम्बे वर माड्रास रस्त्याचेर तूं पिवंक मेळल्यार सोमतो उडयतलो तुका भितर पूण गोंयांत तशें ना गोंयांत बियरीची बाटली घेवन सगळ्याक भोंवता आनी बिचार कितें जाता तें सांगता हे लेबर पळय कम्युनिटी आहा न्हू ते काम करता ते लेबर ते सांजचे बिचार बसता कोण विचारतलो ना आनी दोग तीग जाण बसता आनी बियरी पिता आनीक ते कितें खाता हाडटा ते कितें शेव चिवडा मिक्स करून हाडटा कितें पाणीपुरी पळय अशें कितें तरी हाडटा आनी बियर मारता तें खाता बियर मारता आनी निमाणें वयता आसतना ते सगळीं पत्रावळे बिचार उडोवन वयता बीच मेळी करता दुसरें मोद करता बाटल्यो पिलो न्हू एक काडटा अशें मारता ते काडटा दुसरे हेजेर मारता हांवें पळयलां हालीं व्हिडियो काडूंक ना म्हाका मोबायल ना जालो हांवें पळयलां पिता मजा खंय तेंगा बाटलेर मारता तो दुसरो काडटा तो मारता पितान वयल्यान बाटल्यो फोडटा बिचार आनी ह्या बिचार आमची भुरगीं बा वयता मातयेचीं घरां करून खेळटा तेंकां लागतलें न्हू हें कितें जातलें आनी हेजेर कोणूच लक्ष दिना देखून हांव तुका एक रिक्वेस्ट करता कितें बी स्ट्रिक्ट यू हॅव टू बी since you are a tourism minister I request you I am not against you I am not angry on you but I'm just requesting you do this जे कितें चल्लां तें तुका गमतलें आनी आमकां व्हडले इंडियन ट्युरिस्ट नाका कित्याक ते आमकां तेजो कितें बेनिफीट आहा कितें रेवेन्यू येता आमकां तेजो तूं सांग ते कितें करता येता आसतना बासी धाकट्यो मिनी बसी घेवन येता तेंचो सिलिंडर रांदपाच्यो कांदे टमाटां बटां घेवन येता बिचाचेर ते लायता थिंगा ते आपणाचें रांदता गॅस काडटा भायर हें काडटा रांदता
तो आमच्या हॉटेलांक खानावडीक तुका तेंचे गिरायक मेवना, हॉटेलांकूय मेवना, कित्याक बसीनूच ते न्हिता थंयच, बॅचलर येता घाण करून वयता. हे ट्युरिस्ट कित्याक जाय तुका? ह्या ट्युरिस्टाचो बेनिफीट कितें? आतां फॉरेन ट्युरिस्ट ओके, हे फॉरेन ट्युरिस्ट ते तुका डिसेंट, ते तुका अशें हें करचें न्हय, ते तुका हॉटेलान रावपी, सो आमच्या हॉटेलांक रेव्हेन्यू येतलो, हॉटेलांनी जेवपी, सो तेंकांय हॉटेलांक गिरायक जातलें. फॉरेन ट्युरिस्ट आनी ते अशे एब्युजीव न्हू, ते डिसेंट सारके, हूंय पुच्छ करून तुपचे ना, हे करता पळय तसले. देखून चड कंट्रोल हें कर, तूं इंट्रस्ट घे तूं फकत फॉरेन ट्युरिस्टाची, कित्याक त्या फॉरेन ट्युरिस्टाचेर आमकां रेव्हेन्यू मेवता. रेव्हेन्यू नॉट दीस इंडियन ट्युरिस्टाचेर कांय मेवना, ते वयल्यान घाण करून वयता हिंगा. जस्ट ए रिक्वेस्ट, ओके? प्लीज डोंट माइंड, डोंट फील बॅड, रोहन बाब. थँक यू एंड गॉड ब्लेस यू.